दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान बरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या बावार्थ्या पासत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रितमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो. अंकवार मरयेतावन जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण शासनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमीन जेजू जिवन जाता. जेजूक कुर्साच्या मरणा मुखांत्र नाश करूंक जुदेव मुखेलांनी योजन केल्लें आनी तांतूं ते यशस्वी जाले. पूण जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं तांचें योजन निर्फळ जालें, कित्याक जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं जेजून ससनाक मरणाक नाश केलें आनी ससनाचें जिवीत आमकां उगडापें केलें. अशें ताचें जिवंतपण नव्या जिविताचो दारवाटो जालो. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं दांपुल्लीं सर्गींचीं दारां परत उगाडल्यान. जेजूच्या जिवंतपणा विने आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणेचो शेवट अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्तांतय आमी जियेतांव आनी मरतांव तर आमी खंडीत जावन ताचे सोवें नव्या जिविताक उडतांव आनी ताचे संगी राजवट चलयतांव. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत वांटेलीं जातांव. पूण पातका आनी ससान मरणांतावन आमी सुटोंक. अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडतें पेसाडूंक जाय. तर जिवंत जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गींच्या राजाचीं हक्कदारां जावच्या बरवश्यान आमचें संवसारी जिवीत रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस आत्म्याक चडकन तुजे काकोळतेचे अदेक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार चडटा. जिवंत जाल्लो जेजू 40 दिसां उपरांत सर्गाक चडलो आनी आमचे पासत विनंती करूंक सर्गी बापाच्या उजव्याक बसला. जेजूचें स्वर्गारोहण ताच्या मिसावांचें जैत आनी मनशा कुळा थंय देवाचो मोग परगटता. जैतेवंत जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो. देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावूंक जाय. तवळ पर्यंत आमी ताचें राज ह्या संवसारांत प्रगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोंक जाय. जेजूचें स्वर्गारोहण पवित्र सभेची चरित्रां आरंभ करता आनी आमी ताचे मिसाव मुंदरूंक आमकां आपोवणें दिता. देखून पविस्नान घेतल्या हर एकल्यान जेजूची सुवार्ता प्रगटूंक आनी ताच्यो साक्षी जावंक आसा. देखून आमच्या कुटुंबांत थावन आमी ताचे सुवार्ता प्रगटूंक आनी जियोंक आरंभ करूंक जाय. आनी उपरांत आमच्या परिसरांत आमचे आदर्श जिणे मुखांत्र ताका साक्ष दिवंक जाय. तर आमच्या पविस्नाना मुखांत्र आमकां लाबिल्लें आपोवणें आनी मिसांव आमी जाणा जावया आनी आमचे भोंवती क्रिस्ताचे खरे साक्षी जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक स्वर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो ओंकार मरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. सर्गार सोडून वेच्या फुडें जेजून ताच्या धर्मदूतांक पवित्र आत्मो बसयल्लो आनी पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता दिसा तो ओंकार मरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर आयलो. अशें जेजून ताच्या सिसांक केल्ली बसोवणी पूर्ण जाली आनी पवित्र सभा जल्मून आयली. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैर्यादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हणून परगटूंक लागले. अशे सबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूक सोडवणदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेंत ताचो वावर मुंदारिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटूंक प्रेरण दिता. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोवंक आनी परगटोवंक आमकां जागयता. तो आमच्या अस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या 7 देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळाभरीत जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडून आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रसारूंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन आमी जेजूच्या सुवार्थेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पंतान पोंत जिवंत जेजूची जिवी साक्ष जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार समे सत्म्याक चडकन तुजी काकोळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरगार वन पावय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्मे समेत सरगार घेतात. मोरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारांत जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मोरयेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैणा उपरांत कुडी आत्मे सवे तिका सरगारवेचें भाग फावो केलें. सडवणेच्या चरित्रेंत मोरयेचो पात्र विशेष आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गूंड. देवाची कुशी करूंक तिचें साधन अगणित. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्मे समेत सर्गाक व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मोरयेक कुडी आत्मे सवे सरगार व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखणया. सरगाराची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियेवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गीचें सूख भोगूंक अत्रेक या. आमची कूड पवित्र. पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या तर आमचे आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया.
हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचे पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी. यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर ओंकार मरयेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. देवान आमकां ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी मेल्ल्या उपरांत ताचे संगी सर्गार सूख भोगूंक म्हूण रचल्यान. देखून जिविताचे हर एक घडी आमी सर्गींच्या अत्रेगान जियोंक जाय आनी सर्गींचें सूख भोगूंक आयतीं जावंक जाय. सर्गार सांत भक्त देवाची स्तुती गातात आनी आमी एक दीस थंयसर येवंक आमकां प्रेरण दितात. सर्गींचे महिमेवंत पवित्र सभेंत सांता भक्तां आनी देवदूतां संगी मोरी आमची माय सोंपता. देवपुताची आवय जावन सोडवणेच्या चारित्रेंत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका
देवान सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या. तर तिका फावो जाल्ल्या ह्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोश पावोवंक जाय आनी सर्गी राजांत तिका भेटोवंक दीस मेजूंक जाय. आज सर्गीन तावन मोरी आमची माय, ती आमचे पासत देवा बापा, पुता आनी पवित्रात्म्या लागीं विनाती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसांवां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवाक हरसूंचें बरें मन आमचें थंय रुपीत करूंक तिचे आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरियेक कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरियेक कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरियेक कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरियेक कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरियेक कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरियेक कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरियेक कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरियेक कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरियेक कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरियेक कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजो, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेसात्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतेचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां,
या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार हुस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सौम्या काकोतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकोतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सौम्या काकोतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळत आमची कर. देवा पवित्रत्म्या, काकुळत आमची कर. संसित्रिमत्रिंदादी एकाच देवा, काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकारीचे अंकारी, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासत विनाती कर. बोव नितळी माये, आमा पासत विनाती कर. कत नातले माये, आमा पासत विनाती कर. आपूट माये, आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये, आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. सोडवंदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. बोशनी अंक्वारी, आमा पासत विनाती कर. मना पात्र अंक्वारी, आमा पासत विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारी, आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंक्वारी, आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंक्वारी, आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंक्वारी, आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा, आमा पासत विनाती कर. सन्वयाच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या काराना, आमा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगाना, आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगाना, आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना, आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आमा पासत विनाती कर. दाड्याच्या बुर्जा, आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या अर्का, आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आमा पासत विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया, आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजवणे, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. अंकारीचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. सोमेस्त भक्तांचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भी संभवले रान्ये, आमा पासत विनाती कर. सर्गींग येतिल्ले रान्ये, आमा पासत विनाती कर. बोव पवित्र रोजारीचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, बोगोस आमका ये सोम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, दयेन आयक आमका ये सोम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, काकुळत आमची कर.
तुझे ससयकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येताव आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी आमकारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर माग्या ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत आमकां मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना, तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो, आनी तांतू बसायिल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोरये देवाचे माये, तूं जावन आसाय देवाच्या दैवीक जनवायेन उपजोन आयलेली अति सुंदर आनी पवित्र रचना. संवसाराचो सोडवणदार जावन आसच्या जेजू क्रिस्ताक तुवें पवित्र आत्म्याच्या कृपेन जल्म दिलोय, आनी अशें तूं जावंक पावली देवाची माय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान कुर्सारतावन तुका आमा सोमेस्तांची माय जावन दिल्या. त्या तुज्या पुण्या वरवीं ये मोगाळी माये, जोन दी आमकां सर्गींतावन देवाची विंसणार बेसावां. तुज्या उस्क्या रस्त्या जेजू संगी आमकांय तुज्या वेंगेंत घे. शिकय आमकां काल्तिमान घालूंक देवाचे कुशेक, आनी वर्ण पावय आमकां सर्गींच्या सुखाक. मोगाळी मरये, सर तरांनी देवातावन आशिर्वादीत जाल्ली आमची महामोगाळ आवय तूं जावंक पावल्याय. देवान तुका आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताची आवय जावन विंचून काडली, आनी वर्तमान तुका फावो केलो. सोडवणदाराची आवय जावन तुका विंचून काडचें येवजन आदीं तावनूच देवाच्या साल्वासावांच्या मांडावळेंत आसलें. नमी आर्लो वेळ भरतास देवान गाब्रिएल बडव्याक तुजे सरशेन पाटयलो, आनी ताची खुशी कळयली. देवाक असाध्य जाल्लें की तेंच ना म्हूण पातयल्ल्या तुवें अवकार तरी सोडवणदाराची आवय जावंक कबलात दिली. आपूण देवाची चरणदासी म्हूण ओळखोन देवाच्या कुशेक तुवें परिपूर्ण तरान काल्तिमान घाली. अशें तुवें दिल्ल्या कबलते वरवीं सर्ग उक्तो जालो. देव मनीस जावन संवसाराक आयलो. पातकाचो लांब युग संपलो, आनी मनशाच्या साल्वासावाची सुरवात जाली. देवाच्या कुशेक तुवें कबलात दिल्ले वरवीं तूं देवा बापाची विंसणार धूव जाली. देवा पवित्र आत्म्याची पतीन जाली, आनी देवा पुताची आवय जाली. अशें त्रिंदादीच्या जिवनांत तुका संपूर्ण तरान वांटो मेळ्ळो. कशें बडव्याचें उतार आयकोन तुवें देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालिंगी, तशेंच आमकांय देवाची कुशी करूंक आनी त्रिंदादीच्या जिवनांत वांटो घेवंक देवाची कृपा लाभय. आमेन. सांजुजेक बुधवाराचे विशेष मागणे. सर्वेस्परा, कणवळ्या बापा, आमच्या सोडवणदारा, जेजूची आनी ताचे माये मरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवंत जुजेक विंचलोय. तेच परी तुवें ताका आख्ख्या पवित्र सभेचो आमच्या दियेसेजेचो शारोती नेमलोय. ताच्या आदारान सडवणदाराचें जिवीत आमचे थंय वाडत वचो, आनी समेस्त मनशांक ताची सडवण पावो. सक्कड कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळोवंक आनी समेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुज्या कृपेचो आदार दी म्हूण आमी मागतांव.
क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. हे भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या वडपणा खातीर, तुजे विनतेचे पदवे खातीर आनी तुज्या आपुरबायाच्या शेकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पोस्को बाप जावन विंचून काडिल्ल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मरये मुखार हांव तुका म्हज्या कुटुंबाचो आनी म्हज्या सर्व वस्तूंचो भोव मोगाळ मजतदार आनी पातेणेचो पालक म्हणून विंचून काडटां. आनी केदींचो तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण थेर निचेव करता. आतां तुज्या मानताच्या आसऱ्या भितर म्हाका काणगे आनी दवर म्हूण हांव तुजे लागीं लालेवन मागतां. हांव सदांच तुजो साकर म्हणल्या बरी म्हज्या सर्व करण्यांनी म्हाका तूं कुमोग कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनंती कर आनी भोवकन म्हज्या मरणाच्या तणीर कळनासता म्हाका बुजवण आनी बळ दी. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन बरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये भाग्यवंता जुसे, देव मायेच्या पोती, सर्गीच्या सोबीत फुला, पदवेदार शेरोती, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका. ये भाग्यवंता जुसे, क्रिस्ताक पोसक्या बापा, रक्तान ताच्या सोडयल्या, जाय तूं बापय भोगता, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका. ये भाग्यवंता जुसे, देव कुटुंबाच्या धन्या, विसणार देणी बेसावा, वांटून धाड तूं आमकां, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका.
पुता सोवे आमकां मरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दिव्यवाणी